Salud sobre su opore troeta salud sorona bilgeya besora sorona yoksa salud tumchikot katolo tumsabaru matolo opore troeta Salud sorona opore toeta salud sorona बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे हासो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज आमी क्रिस्त येण्याचो काळ सुरू करता. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी सगळीं आशेता आनी आवडेता, कित्याक तो आमकां आपणाशी व्हरतलो आनी ताचे बरोबर आमी जियेतले. क्रिस्ताचें येणें केन्ना आनी कशें जातले तें खबर ना. देखून जेजू म्हणटा, जागृत रावात. सगळे वेळार जागृतायेन जेजूक भेटूंक आनी ताचें सासणीक जिवीत अणभवूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत बापाची कृपा मागुया. आनी आयज मोगल बाबूंनो आमी पयलो आयतार क्रिस्त येण्याचो आमी मनयता आनी हाका लागून ही पयली वात ह्या आट्याची क्रिस्त येण्याच्या आट्याची आमी पेटयतल्या. हरेमिसान पावते परी बांडुकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार जागृतायेन जिवीत सारूंक आमी विसरल्या, आमचें ध्यान मन फकत ह्या संवसारी वस्तूंचेर जालां, संवसारी दास्तींचेर. पूण आमी जाणाव हें गोर संवसारांचें गोर जावन आसा 4 दिसांचें, सास्तीक गोर जावन आसा स्वर्गार. आनी हाका लागून दिसपट्टी आमी म्हजी तयारी स्वर्गाक दोळे लावन करपाक जाय. एका दिसाक जेजू होच म्हाका भेटूंक येतलो, म्हजी मनसुबी करूंक येतलो, म्हजी जोडटी करपाक येतलो. असल्या चिंतनांनी जिवीत जेजू बोलदेक हांवें फुडें ह्या पिळगेक लागून अदीक दास्ती काडल्या. देवाचे पदवेचेर बाबा धरूंक हांव विसरलां. देवा लागीं बक्षण मागुया. आनी देवाचे बक्षण ताकून सगळीं म्हणया, हांव पातकी सर्व पिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट हातांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. हे सौभाग्य सुदांचा कुवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन.
소명하고 ह्या मिसांव तुमचे पासून भेटता आणखी भाशेन ह्या मिसाची आयज मांडप करता सांत आतोन समुदाय नावेती देवान ह्या मिसाची मांडप करता सेंट डॉमिनिक समुदाय फुर्ता वाडो बोलबाट देवान ह्या समुदायाचे वांगडाचेर आशिर्वाद घालून फामिलीचेर तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया आनी आजी आपलो वाडदीस आनी आपल्या लग्नाचो दीस समोरतात देवान तांचेरूय बी आशिर्वाद घालचो. सर पवित्र देवा तुवें बासारल्या सोडबुंडाराक बऱ्या कोण्याची ड्युटी घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें तांचे सांगता सगळींच्या राज्यान चांचणेचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपडान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणेच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परा तूच आमचो बाप, आमचो तारोक, हे तुझे पुर्विले नांव. सर्वेस्परा कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेली आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी बिराण दोरिना जावंक आमची काळजां दारून कोत्ताय. तुज्या सेवका खातीर तुज्या दायजाच्या खुला खातीर पोत्तून ये. अंतराल पिजून सकल देवून आयलोलोय जाल्यार तुजे मुखार पोरवोड गोळगोळून पडटले आसले. आपणाचेर पाथेवतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रामाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केले तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोलपोल्यो. आमी सोगलीं मेली कोशी आसल्या. सोगल्यो आमच्यो बऱ्यो कोडण्यो मेल्या आंगोस्त्रा सारक्यो. आमी सोगलीं बावलोली पानां कोशी जाल्या. वाऱ्या वोरी आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेली. तुका जागृत कोचाक कोणेच तुका उलो मारूंक ना. कित्याक तुजें मुखामोल तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केली. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप. आमी माती, तूं कुंभार. कित्याक आमी सोगलीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे उरकर. आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामालोचो पोरसूल आमचेर पडूंक दी. पोत्तून म्हणुया. तुज्या मुखामालोचो पोरसूल आमचेर पडूंक दी. तूं इस्रायलाचो गवळी. तर आयक आमकां.
तुझ्या मुखामोळाचो पोरसोल फांकय. तुझे बोल उक्तेपणी दाखय. आमचो जबाब, तुझ्या मुखामोळाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी पोतून ये. सोर्गार तावन नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. आमचो जबाब, तुज्या मुखामोळाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुषाचेर, तुवें बोलीश केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनीक कदीच तुजे सोशिली आमी कोडसोरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. आमचो जबाब, तुज्या मुखामोळाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. बागीवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचेर सवें आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत सगल्या बांदाराची भरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोड प्रवचनाची आनी सोड जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गोवाय तुमचे मोदें गोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकासनेक आशोन रावतना तुमकां कसलेय आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यान थीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटोवंक आपयल्यान तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दवरात आनी जागरण करात. थोड वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशुल्या गांवांत वेत्या कोण एकल्या मनशा भाशेन तें आपलें घर दार सांडून साकरांनी जण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनी दार आंखणीक चोत्रायन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोरनी केन्ना येतलो 3 मोद्यांनीर वो कोंब्याचे सदार की सकाळीं ते तुमी नकळोत. नाजाल्यार तो अवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका निल्लोली मेळशात. तुमकां सांगता ते सगळ्यांक सांगता, जागृत रावात.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Cristo. मोगल बाबरेडो सिमनारीन जे नांव सिंगतालो तेन्ना एक प्रोफेसर आयलो आमकां शिकोवंक आनीक पयलेच दिसाक तो आयलो तेन्ना ताणें आमकां सांगलें म्हजे शिकोवपाची मेथड हे भाशेन 75% मार्क्स जे तुमकां आसात ते तुमकां क्लासीन मेळटले म्हणजे क्लासीन तुमी कितले एटेंटीव आसात आनी कशे भाशेन आन्सर करतात ताचेर आनी फकत 25% मार्क्स तुमकां एग्जाम आसतली आनीक हे भाशेन ताणें सांगलें खंयच्याय वेळार हांव ही एग्जाम दितलो खंयच्याय वेळार हांव तुमकां सांगचो ना अमकेच दिसाक एग्जाम आसा एनी टायम आय विल गिव यू एग्जाम यू हॅव टू आन्सर इन एग्जाम आनी हेका लागून जागृतायेन म्हणजे दिसपोटी आमी एटेंटीव रावताले कित्याक तो सारको इंचारतालो सगल्यांक जेम पासून काडूंक मेळनासलें जायते पडी लेक्चराक कित्याक तो सारको चतूर रावतालो जालें एक समन एग्जामची खबर ना दुसरें समन जालें कांय ना खबर आनी आमकां दिसलें की हाणें बेश्टेंच म्हणलां एग्जाम आपूण घातलो म्हूण आनीक निमाणें 2 समनां उरलोलीं म्हाका दिसलो की तो निमाणो समनाक रावतलो म्हूण एग्जाम घालपाक देखून हांव त्या तिसऱ्या समनाक कांयच शिकूंक ना पूण कित्याक म्हणल्यार ताणें तिसऱ्या समनाक मदेंच एका दिसाक बुधवाराची एग्जाम घातली आनी त्या दिसाक आय वॉज नॉट प्रिपेर्ड कित्याक म्हाका दिसलें तो निमाण्या वखदाक रावता निमाण्या समनाक रावतलो एग्जाम करपाक आनी जेन्ना अशें न्हू ताणें एग्जाम घातली तेन्ना कांयच मार्क्स पडोंक नात आवट ऑफ 20 कितें 4 कितें मार्क्स पडले म्हाका आनी मागीर ताणें म्हणलें कित्याक तुवें मार्क्स हे भाशेन उणें घेतले ताका हांवें सांगलें फादर आय वॉज नॉट प्रिपेर्ड फॉर द एग्जाम I thought that he would give the exam for the last week. And ताणें म्हणलें this is very important in your life. Exam will come and exam will go. But what is important in your life as a priest is you have to be prepared at every moment of your life. एक पाद्री कसो तुवें सगळ्या वेळार तयार रावपाक जाय जागृत रावपाक जाय कित्याक कसल्यो कसल्यो ताळ्यो येतल्यो कसल्यो कसल्यो अडचण्यो येतल्यो जिवितांत मागीर तुवें सदांच तयार आसपाक जाय आनी खरेंच मुखार बाबा जायतीं जाणवां हातून आसा कित्याक आमी जाणां न्हय म्हाका पूण आमकां सगळ्यांक संवय आसा टू टेक लायफ इजी कित्याक आमी जाणां जाय तो वेळ आसा आतां कित्याक आमी तयारी करपाक जाय हांवें तुमकां एक पाकट एग्जाम्पल दिलां आमकां लायटीचे ओके नळाचे फोनाचे बील येता तेन्ना आमी कितें म्हणटा लास्ट डे जायते दीस आसा लास्ट डे देखून आमी म्हणटा आयज बील फारीक करून फायदो ना रावतात आनी मागीर निमाणें 2 दीस असो म्हणसर आमी वेता वचना बील फारीक करपाक आनी त्या दिसाक व्हडली लायन आसता आनी तुमी म्हणटात सायबा बोगूस इतलो वेळ कोण रावतलो लायटीचें बील फारीक करपाक या फायन म्हाका पडून दी असली मुगल बाबूल आमची आयज संवय आनी आयज जेजू आमकां जोणेकल्याक हे संवयचेर दीस घालपाक उलो करता नॉट टू टेक लायफ इजी ऑर नॉट टू बी लिनियंट टुवर्ड्स आवर लायफ बिकॉज वी नेवर नो वेन दी आवर वील कम आमचो वेळ केन्ना येतलो कोणाक खबर ना आनी क्रिस्त येण्याचो काळ म्हळ्यार मुगळ बाबू कितें आमी 3 तरेची येणी 3 टायप्स ऑफ कमिंग ऑफ जीसस वी रिमेंबर द फर्स्ट टायम इज द टायम वेर जीसस ऑलरेडी हॅड कम remembrance of Jesus already had come 2000 years back
म्हणजे जेजू ह्या संवसारांत आयलो 2 वर्स आदीं हे आमी उगडास करता आनी क्रिसमसाच्या दिसाक आमी कितें करतले होच उगडास आमी करतात. ऑन द क्रिसमस डे वी रिकॉल टू आवर सेल्फ 2000 years back Jesus had come as a man in this world. हे आमी करता आसतना सो हें जावन आसा पयले येणे आमच्या जिवितांत पयले उगडास करपाचो जेजूच्या येण्याक. दुसरें जावन आसा म्हण बाबा दुसरें येणें जावन आसा जे दुसरे वाचपांत where Jesus comes every day in our daily activities. Where I experience Jesus in my daily activities. तुमकां आमी जाणा भावार्थ आमी स्वत म्हणटा की जेजू ह्या मिसार जिवो जाता उंड्याच्या रुपान आनी जेजू येता आमच्या काळजान. पूण आमी विसूंक पावना आसा न्हू हांगाच जावन आमी कमून घेतकच सगळें सोंपता म्हूण ना. जेन्ना आमी घरा वयता आसतना होच जेजू आमच्या काळजान आसता. जेन्ना हांव काम करता तेन्ना वेन आय वर्क आय एक्सपिरियन्स जीसस एट माय वर्क प्लेस. वेर एवर आय गो हांव खंय वचूं कसली आडखडीक हांव सांपडत हांव स्वत म्हणटा की जेजू थंयसर आसलो. म्हाका एक्सिडंट पासून जाल्यार जीसस वॉज देर. सो आय रिकॉल हीज प्रेजन्स इन माय डेली एक्टिविटीज. दीस इज second type of remembrance, second type of coming that I experience of Jesus. आनी तिसरें जावन आसा मुगळ बाबू आमी स्वतमंता म्हणटा तेन्ना म्हणटा तो परतून येतलो परतून जिवन जातोच परतून आनीक फावट येतलो. एंड वी नो दॅट जीसस वील कम वन्स अगेन. आमी स्वत म्हणटा की जेजू एका कुपाचेर आपली राजवटी परतून घेवन येतलो. एज अ किंग ही वील कम. पूण हो वेळ मोगळ बाबू केन्ना येतलो कोणूच नकळो. नो वन नोज दी आवर. केन्ना येतलो जेजू कोणाकूच खबर ना. कित्याक एक फावटी जेजूक विचारलें सायबा हें सगळें तूं सांगता तें केन्ना घडटलें आनी ताणें म्हणलें म्हाका पासून खबर ना. इवन आय डोंट नो द वे टायम बट ओन्ली माय फादर नोज. देव बाप जाणा. आनी हो मोगळ बाबू हो भावार्थ आमी जोण एकल्यांनी जिवो करून आमी जिवंक जाय. आनीक म्हजी जोडटी कशी जातली. हाव वील आय बी जज. आय वील बी जज ऑन माय लायफ ऑन अर्थ. म्हज्या संवसारी जिवितांत हांवें कशें सारलां ताचेर मोगळ बाबू ताचेर धरून जोण एकल्याची म्हजी जोडटी जातली. आनी आयज आमकां जेजूक एग्जाम्पल दिता बोपार सांगता. तो म्हणटा पयशिल्ल्या गांवांत वेत्या कोण एकल्या मनशा भाशेन आपलें घर दार सांडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय आसलें तांच्या हातान घालून आनी दार राखणीन चोत्रायन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. एक राजाची खबर सांगता. ह्या राजान कितें केलें. ह्या राजान आपलें घर दार मुगळ बाबून एकल्या आपल्या चाकऱ्या लागीं दिलें आनी ताका सांगलें बरें हांव आतां भोंवडेक वेतां आनीक हांव पयस पयस वेतलो आनीक हांव केन्ना येत तो तुमच्यान सांगूंक जायना. देखून तुमी कितें करपाक जाय म्हजें घर बरे भाशेन पळोवंक जाय. इतलेंच न्हय घराची सगळीं कामां करपाक जाय. आनी जे कोण कामदार मुगळ बाबू सारके दोस ऑनस्ट एंड कमिटेड दे यूज टू वर्क वेरी फेथफुली. बट दोज वर्कर्स हू वर वेरी लॅक्स हू वर वेरी लेलियंट हू वेरी लेझी दे वूड से ना ना म्हजो कामदार म्हजो भाटकार पात्रांव म्हजो येतलो वेळ आसा देखून आयज हांव काम करचें ना. आनी हे भाशेन बेसरमाय करून करून मग बाबू कांय कोण आसल्यान जेन्ना अकस्मात जेन्ना पात्रांव येतालो तेंचा दे वर कॉट अनअवेज. आनी मागीर पात्रांव कितें करतालो ताका पात्रांव ताका भायर काडटालो. तो म्हणटालो कसलोच फायदो ना तुमी आसून कित्याक हांवें तुमकां करूंक उलयलें तें काम तुमी करूंक ना. आनी हेंच मोगळ बाबू आमचें जोण एकल्याचें जातलें. फुडें आमकां दिसत ना देव येवपाचो जाय तो वेळ आसा. आय वील टेक माय ओन टायम नासलो. तुमी जाणात कितलीं आमची भाव भयणां घरांतलीं भायर सरून गेलोलीं अकस्मात तीं मरून गेलीं. काळजाचो अटॅक जालो हार्ट एटॅक येयलें वो एक्सिडंट जालो
वो रातची न्हिदपाक गेलोली सकाळची उठूंक नात अकस्मात चोराचे भाशेन तांचेर मरण आयली तर दिसानो आयज जेजू आमकां कितें सांगता जागृत रावात जागृत राव म्हणजे हांव म्हणना तुमकां दोळे उक्तो करून रातभर रावात ना जागृत रावप म्हणल्यार हांव पयलीं जावन आसा मागण्यांत रावप टू बी इन प्रेयर न्हय आमी जे मागणें कोत्ता घरांनी आमचे बापा नमान बरें तीस कोत्ता ते पूण ना मागणें म्हणल्यार ह्यो खासगी संबंद देवा सोबे अ पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड आय हॅव एंड दॅट इज पॉसिबल ओन्ली थ्रू डायलॉग हांव देवा लागीं भासाभास करतां म्हणजे भाशेन दोग मोग करनार आसतना कितलो वगत फोनाचेर सारतात मेसेज घालतात फोनाचेर घालतात ते भाशेन हांव आनी देव हे भाशेन भासाभास करतात आनी हेच संबंदान आमी जियेता तर पयले सुवातेर मागणें करून देव आमकां जागृत रावंक उलो करता दुसरे सुवातेर न्हू बऱ्यो कोण्यो करून बाय डुईंग गूड डिड्स तर देवाक आमी दिनवासूया देवान आमकां हो काळ फावो केला आयजतान आमकां 4 सोमनां आसात वी हॅव 4 वीक्स आनीक भोव करून न्हू आमच्या जिविताचेर जी बेसारमाय आसा लेजिनस आसा ताचेर लक्ष घालपाक जेजू आमकां उलो करता तर हे भाशेन हे 4 सोमनांनी आमची काळजाची हे भाशेन बरी तयारी करुया तुमी जाणात ह्या वर्सा क्रिसमस मातशें डिफरंट भाशेन आमी वी वील नॉट हॅव लार्ज गॅदरिंग्स इगोचे लागीं व्हडले प्रोग्राम आसचे नात पूण जी ह्या वर्साक मुगळ बाबा विस्मरी आमच्या घरा हो क्रिसमस आमच्या घराचे भितर संबंद आमकां उलोवस केला एक फामील कशी आमच्या फामिलीचे संबंद गोड करपाक आनी भोव करून म्हज्या जिविताचेर लक्ष घालपाक चवकशी करपाक जेजून म्हाका आयज सांगलां तर हेंच करूंक आमी दिसपटी जागृत आमी आसूंक देवाची मसूत आमकां हे मिसांत मागुया अशें आसा देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान आमचो जबाब कसो ताका आमी आमचो भावात विचारून सगळीं स्वतमंतां म्हणया स्वतमंतां देवा सोपुदर बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या रुसणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्यावर गर्भ समालो आकवार मारयेटाय जल्मलो पोंस फिलाकातात आनी कोस असले ताका कुसार जोडलो तो मेलो ताका निकिपिलो तो मेल्या मदीं गेलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला स्वर्गात चडलो सोल पवित्र देवा बापाच्या कुशीक बसला थंय तांय जिव्यान मेल्ल्यांची म्हूण सभी करूंक येतलो स्वतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचें मोगसणें कुडीचें जिवण म्हूण सांसाची जिवीत आमेन. हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवाक आमी बारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान आपल्याक दिल्ले कार्य पालून आपले पुढचेक सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाल बापा आमचे मागणे आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वेळा प्रमाणे फावो ते बरे थाराव घेवंक आनी पुढचेक फावो ते बरेपण दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाल बापा आमचे मागणे आमची जण एकल्याची जबाबदारी आमी विश्वासीपणान पालून
सगल्या वेळार आमी सोम्याच्या येण्याक जागृतायेन तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. कोविड-19 हे पिडे वेळार एकामेकाच्या सांगातान एकामेकाचे कोस दूख उणें करूंक वावरूंक बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. फिरगोजेच्यो गरजो मनान दवरून दुसरी मागणी करची. किरीत भाश मागुया. आमच्या घरांनी वा आमच्या हॉस्पिटलान आमची घरचीं पिडीत आसात, ताका देवाची काकूत ती बेगीनूच बरी जावंक. गोळी आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात त्यो बेगीनूच बरी जावंक तांचे पासून मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. बहुत वेळ बापाची मागणी आमी बल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमची गोरसो आमचें मन तुज्या जाणवाय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Matice magar kuru Shobdai tu ekat sutra Mati tu amci cine Danar korpo vidatnya Doya Bapa Bukti porna Kolorgia Civitace Duka vota Amce vota Duka vota Amce vota. गोचरबामध्ये आमच्या बलिदान सर्व देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकानी मोहिमे आमची आनी आखे पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस प्रमाण घेऊन. सगळ्यांचे बापा तुवें आमकां दिल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका बोपून दिता ती हितून दुयेन मारून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तो तांचे स्वरबी सासांची सरवण जोडूंक आमी पावशें कोर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पू तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची कडसां बारुया. आमी ती सर्वेस परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूचे देवा सर्व कडेन सोवता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्ले येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तरुणांची दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशिता तें तुवें भासरलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना ताका भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देडुतां बरोबर आनी सगळीच्या सोल दरबार संगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, povit, povit,
आणि संसार बोला तुझ्या Sorgi tuka soisu Sorbes mora chenave Yeta takasui Sorgi tuka soisu Tuka soisu बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरोन सुसूंक गोंयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसणी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुड करूया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी मोतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता सर्वेस्परा की तुमीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास मेल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजी सकोदी मेळना समेस्तांक तुजें पयसोडीत तुमकां मोड पळोवंक फावो कर हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबनाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें हांकां मरे देवाची माये सांगाती आनी सर्व दोन मृतान सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन दिसपोटी आमी मागण्यांत तशेंच आमी बऱ्यो कुन्यांनी करून जागृत रावन एका दिसाक आमच्या सुरमंडळाक आमी मेळूंक कुरपेन देवाची मसूत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर बाणांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबसकी आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमंडळां जेजू क्रिस्ताचे आनीक आमी बोरवाशीन नोतेकता तर आमकां तुजी दया काकृतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची
आमचेले संसाराचे पाप कापिले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेले संसाराचे पाप कापिले आमची काकूत देवाचे संसाराचे पाप कापिले आमकां शांती आमकां शांती दी सुमयाची क्रिस्ता तुजी करून रोखता अशें मेता ती म्हजी सोडटी आनी कास्टणार जावं पूण तशें काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुरीक भलायकी आनी नकत दिवं अजून आसा जेबू जेजू जो आमकां जण एकल्याक सगळे वेळार जागृत रावंक उलो करता तशें जेवण तुमी सगळे हांगा सकल्यान ती सुभागी पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी जोडली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा सासणच्या जिविताचे जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मोदी आमी जियेतना सुर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतऱ्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय तर तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता प्रतिभोन जेजूचे नांवी आमेन बसूया काजराच्यो चिटी देवाची कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता जॅस्लिन फिलोमेन कोरिया आंकवार्दू आंतोनियो मॅक्सिमानियो पास्कॉल कोरिया आनी फेलिसिदाद आनाहिप रुजारियो वोलवाडो वेस्ट ह्या वाड्यांतली आनीक न्हवऱ्याचें नांव नील राहुल न्यूनेस आंकवारपूत
Teotonio Nunes आणि मारिना सुझेत पुलकेरिया न्यूनेस बरोबरीचो ही जावन आसा दुसरी चीट. काजर जाता एशलिन झेवियर कार्दोज आंकवारपूत, नार्सिसो कार्दोज आणि एलिस तेतुलियाना सिक्वेरा आल्तो सावले. आणि गोगलेचें नांव त्रिशाला बुतिया ई कार्दोज, आंकवारदू ताशी नांगवेल बुतिया आणि चित्रा बुतिया ही जावन आसा दुसरी चीट. काजर जाता ग्रेडल रोझन आब्रेव मारा 4, आंकवार दू ग्रेगोरियो झेवलिना आब्रेव आणि रोझी प्युरिफिकासांव आब्रेव. आणि गोगले न्हवऱ्याचें नांव आगोस्तिनस शेल्टन पेरेरा आक्षेचो, आंकवारपूत थॉमस पेरेरा आणि कार्मिन पेरेरा ही जावन आसा दुसरी चीट. काजर जाता गायल्स बाल्बिनो लोबो रावता आल्त पुरवरी, आंकवारपूत पियर लोबो आणि वेन्सेला लोबो. आणि कोकलेचें नांव ट्रेसी पिंटो कालांगूटचे, आंकवार दू लुईस पिंटो आणि फिलोमेना पिंटो ही जावन आसा दुसरी चीट. ह्या काजरांक कसली आडकुळी आसल्यार तुमकां सांगूंक कायदो आसा. मागुयात आनी एक बरो क्रिस्ती गोराबो जोडूंक. गेल्ल्या इतराचें कलेक्शन जालां 8,640 रुपया. ह्या मिसाची आयज मांडावळ केल्या. सेंट डॉमिनीक समुदाय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या मांडावळी पासत. तशेंच काल तुमी आयली इगोज साफ करपाक. तशेंच काल इगोज आल्तो सावली आनी ग्रीन व्हॅली तशेंच सांत तो नावेती ह्या समुदायांनी बी इगोज काल साफ केल्या पासत तुमकां दिन वाचता. आतां दुसरें मीस 8:30 वरांचेर हाचे मांडावळ करता आल्तो सावले आनी ग्रीन व्हॅली. येत्या आयताराक मिसाची मांडावळ करपाक सेंट मार्क समुदाय वोलबाडो ईस्ट. आयताराचे पयले मिसाची मांडावळ करपाक सेंट मार्क ह्या सोनवराचे मिसाची मांडावळ करतली. आयताराक पयले मीस सेंट कॅथरीन समुदाय वोलबाडो वेस्ट आनी दुसरे मीस मोयकावाडो नॉर्थ सेंट बार्नाबास समुदाय. सर तुमी 5 तारखेर डिसेंबराचेर सोनवाराक सकाळीं 8:30 वरांचेर इगोज साफ करून घेवचे. फाल्यां सकाळीं इगोजीन मीस आसना पूण सांजे आमी मीस दवरलां कांदेलेरिया कॉपेलांत 4 वरांचेर कुमसारा आनी 5 वरांचेर मीस. आनी मीस मोगळ बाबू जे कोण 65 आनी एबाव आसात तांकां पिडेस्तांक आनी जाणटे आसात तांकां कित्याक कुमसार आमी 15 तारखेर इगोजीन दवरल्यान सगल्यांक. आनी तुमच्या कॉपेलांनी तर तुमकां जाणट्यांक येवंक जावचें नाका लागून तुमच्या कॉपेलांनी तुमकां क्रिसमसाची तयारी करची कुमसारा आनी मीस. सो पयले मीस जातले फाल्यां 4 वरांचेर कुमसार कांदेलेरिया कॉपेलांत उपरांत 5 मीस. गेल्ले सोमनाथ आमचे इगोजीन वॉलंटियर्स कशे वावुरल्यात तांचीं नांवां पेरपेद फेर्नांडीस, फ्रांसिना डिसोजा, मारिना वाज आनी क्रिस्तालीन डिसोजा हांकां आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एक सोमोन वॉलंटियर कशें ती वावुरली आनी जायतो कास्ती तांकां पडटा. जावं मॉपिंग करून मागीर सान मारपाक जाय दिसपुट्टी फॉर एवरीडे मास. तर देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो. आनिकूय कोणाकूय वॉलंटियर जावपाक जाय ताणें नांवां दिवचीं. ह्या क्रिसमसाक तरी आमी ही बरी कोरणी करुया. आमचो वेळ थोडोसो देवाक दिवया. आयज तान आमी क्रिस्त येण्याच्या काळान भितर सरता आनी कोरोनाचे पिडेक लागून आमकां आदले भाशेन घोडे हो कार्ड समोरूंक मेळचो ना. आमच्या गवळी बापान आमचे लागीं हो कार्ड फामिलीचेर आनी आमच्या खासगी जिविताचेर दिश्ट घालून समोरूंक मागला. सो आयज जे भाशेन हांवें इगोजीन पयली वात पेटयल्या ते भाशेन तुमी बी तुमच्या घरांनी ह्या एडवंत रितीची वात पेटोवची. हांवें हे रितीची मांडावळ इंग्लिशीन आनी कोंकणीन आमच्या ग्रुपाचेर वॉट्सॅप PPC ग्रुपाचेर घालोली आसा. तर तुमी हे भाशेन तुमचे फामिलींत ही समरुमणी करची. आनी आयज तुमकां हो आमी प्लॅनर आमचो एडवंट प्लॅनर तुमकां दितले. सांजे तो मेळटलो पूण ताचे पयलीं हो प्लॅनर आमी वॉट्सॅपाचेर आयज घालतले. तर तुमी सगल्यांनी PPC ग्रुपाचेर
समुदायाचे लिडरांनी आसा तो तुमच्या समुदायाच्या लिडरांनी तुमच्या ग्रुपाचेर घालचो. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Jesus.